आमी गव्हर्मेंटाक आणि ट्राफिकाक मिनिमम म्हाका दिसता 4-5दा रिक्वेस्ट केले तांकां वचून मेळ्ळे की हे जे हायवेचेर ट्रक पार्किंग जाता खांडेपार आमेगोस पर्यंत हे ट्रक बेगीच्या बेगीन काडचे, कित्याक खुबश्यो गजाली अश्यो चल्ल्यात त्यो गजाली म्हाका दिसता पुलीस आणि फोंड्याचे लोकल आमदार हे गजालींचेर कांयच लक्ष दिना. थंय ट्रक पार्क जाल्यात, थंय ट्रक पार्क जावन थंय आज लोक रांदपाक लागल्यात, न्हांवपाक लागल्यात, थंय एक्सिडेंट जावपाक लागल्यात आनी एवरी टायम आमकां एक उतर दिल्लें की बाबा आमी हे ट्रक काडटले. आज तुम्ही आमिगोस जंक्शन पळयत ते खांडेपार पर्यंत म्हाका दिसता कांय न्ही म्हळ्यार 200-300 ट्रक सुमार लागिल्ल्या. परत कुट्टी सकयल एक 100 हांगा नागांवची कुट्टी हे कडेन कांय न्ही म्हटल्यार 100 ट्रक सकयल पार्क केल्ले. आमी आज पर्यंत रिक्वेस्ट केले, आमी येत ते फुडल्या वीक सोमार मंगळार पर्यंत गव्हर्मेंटाक परत एकदा रिक्वेस्ट करता. आज वचून परत ट्राफीक पीआयक मेळटलो, तांकां परत एकदा सांगतलो, त्याच प्रमाणे फोंड्या पुलिसाक सांगतलो. नाल्यार येत ते फुडल्या विकान आमी 100% कलेक्टराकूय लेटर करूया आनी फुडले येत्या विकान 100% ना रस्तो बंद जातलो. आनी बंद म्हणजे असो जातलो की आमी उठचे ना. कित्या म्हणचो रस्तो क्लियर जावचो ना आमी थंयच्यान उठचे ना. आनी आश्वासनाचेर तर आमी उठचेच ना. आमकां जर कोणें आश्वासन दिलें की बाबा तुमी उठा आमी 2 दिसान करता, जें कितें करपाक जाय तें फुडल्या वीक पर्यंत करपाक जाय. आमी भरपूर रिक्वेस्ट केल्लो आसा आनी हो आतां जे आतां आमचें आंदोलन आसतलें तें चालूच उरतलें. हें चालू फोंड्या रस्त्या पुरतेंच न्ही, फोंड्या ब्लॉकिंग जे ट्रका पुरते न्ही, जाल्यार आयडी हॉस्पिटला पुरते सुद्दां. आमकां पयर एक केस आयली आनी इमर्जन्सी कार्डियाक कंडिशना खातीर ती केस हांव पर्सनली घेवन जीएमसीन गेला. जीएमसीन आमकां भरपूर बरो प्रतिसाद मेळटा, लोक आमकां सपोर्ट करता, त्या बाबतींत कांयच दुविधा ना. पण फोंड्या आयडी हॉस्पिटलान इमर्जन्सी सर्विसीस येवच्यो. आयिल्ल्या फावटी आमकां इतलीच उतरां दिल्लीं आसा की तुमकां सिटी स्कॅन येतले, MRI येतले, पण धड एक्सरे सुद्दां सारको चलना. काल एक म्हाका केस आयली, चिन्मय भुरग्यान फोन केलो आनी सांगलें की सकाळी फ्रॅक्चर जाल्लो भुरगो ब्लिडींग जाता, दनपाराक 3 पर्यंत दोतोर ना म्हणून थंय तसोच पडला. ही परिस्थिती जावची न्ही, लोकांच्या जिवा बरोबर खेळचें न्ही. आनी एक हांव सांगूंक सोदतां की आमकां प्रस्न येता की बाबा ना तुमचो आमदार तुमचे लिडर मंत्री आशिल्ले, ते आशिल्ले तेन्नाय आमी आंदोलनां केल्लीं, तेन्नाय आमी आमच्या मिनिस्टराक सांगिल्लें की बाबा हे चुका आसा. आनी तीच गजाली म्हाका दिसता जोडून फायदो ना, आमी काम करतले. परत सुद्दां जर सुदीन ढवळीकर मिनिस्टर जाले जाल्यारय आनी गरज पडल्यार आमी रस्तो दवरपाक ब्लॉक करपाक वतले. कित्याक आमकां आमच्या लिडरांचो सपोर्ट आसा. जंय खंय चुकता ते हांव तरी केतन भाटीकर आनी म्हजी टीम आमी रस्त्यार येतले आनी ताजेर गरज पडल्यार आमी